भायल्यान गडगडेचो पावस, यादीची मैफाल आनी टेबलाचेर चाव. घेताच चावेचो एक सुरूक, एक अर्दी काणी उगडास जाली. आयज तीच काणी तुमच्या म्हऱ्यान शेअर करता. जवळपास 8 वर्सां आदली गजाल. अशाच एका वल्या दिसाक म्हजी ताजी पयली गाठ जाली. म्हणटात न्ही, लव एट फर्स्ट सायट. म्हाका ताजो अनुभव जालो. ताका पळयताच क्षणी ताका खंय तरी पयले भशेन दिसलें म्हाका. मागीर कळ्ळें तें तर नवें एडमिशन म्हज्याच कॉलेजीन, इनफॅक्ट म्हज्याच क्लासीन. योगिता नांव ताजें. योगिताचें हांसप, ताचें लजप, ताचें म्हाका पळोवप विदावट एनी रिजन म्हाका पिसो करपाचें. म्हजें हाल सामकें त्या झाडाच्या पानावरी जाल्लें. जसो वारो वता तशें तें वळटा. हांव योगितान रमून गेल्लो. योगितान म्हाका इशारो जायतो दिलो, पूण हांव बावळट पिसो कसो समजतलो. आमची पयली भेट जावन 3 वर्सां जाल्ली, पूण अजून हांवें मनांतली गजाल योगिताक सांगली ना. खंय ना खंय योगिताक, इवन फूल कॉलेजीक हें खबर आसलें की योगिता आनी हांव केन्ना ना केन्ना एक जातलींच. कॉलेजीच्या अखेरच्या वर्साक कॅम्प फायर आसलो. त्या रातीक ट्रूथ आनी डेअर ह्या खेळान हांवें ट्रूथ निवडलो. एक प्रश्न म्हाका म्हाज्या इश्टान विचारलो. फ्रेंड्साच्या आमच्या ग्रुपान तें सुद्दां आसलें. योगिता रायट ऑपोजीट बशिल्लें. इश्टान विचारलें, टेल अस वॉट इज लव फॉर यू. मोगाचो तुका लागून अर्थ कितें तें सांग. प्रश्न विचारलो आनी कोणें, पूण उत्तर जशें योगिता मागूंक लागलें तें म्हज्या कडेन एक शेगीत पळोवंक लागलें. सांगपाचें आसलें जायतें, पूण मनाचे तार जिबेक जुळत ना जाले. हांव गडबडून गेलो. म्हजी ही अवस्था पळोवन योगितान विशय बदल्लो. चला चला, इट्स डिनर टायम अशें ताणें मोठ्यान सगळ्यांक सांगलें. कदाचित म्हाका अस्वस्थ पळोवंक ताका जमलें ना. वेळ मुखार सरलो. आमी पास आवट जालीं आनी आमच्या जिवितान आमी कशीं रमून गेलीं. म्हाका कितें सांगपाचें आसलें ताका तें तर तशेंच उरलें. तो प्रश्न जाका उत्तर हांव दिवपाक पावलो ना, तो अजून अनआन्सर्ड उरला. मोगाचो अर्थ कितें? आयज कितल्या वर्सान म्हाका समजूंक आयलें. जाका अर्थ ना तोच मोग न्हय. जाका मतलब ना तोच मोग. सामको बेमतलब. कित्याक आसा किंवा तो कित्याक जाला हें आमकां कळचें ना. कोणाचेर तूं कितलो मोग करता हें सांगपाक शकच ना. कोण सांगता जाल्यार तो मोग न्हय, ताका धंदो म्हणटा. सारकें न्हय? तुमकां जर मोग आसा कोणाचेर जाल्यार एक फावट सांगून पळया. मुखार अशें नाका की काश. कदाचित तें, कदाचित